बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. म्हाका बोळ दितल्या समया सवे हांव सर्व संगती करूंक शकता. With him who strengthens me, I can do all things. Letter to the Philippians, chapter 4, verse 13. पळय भोव मोगाचे न्हू, समी जेजू म्हाका तुका बोळ दिता आनी ताचे थंय सर्व संगती आमी करूंक शकता. तर भोव पळय सक्रामेंतान जेजूक स्वागत करया आनी ताचे थंय बोळ आनी सकस जावन घेवया. गावया आमी तें गीत आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता A22 पेज नंबर 31, A22 पान नंबर 30 आनी 1. आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंताक आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंताक भक्ती मनान कालत्या काळजान करता तुका नामा भक्ती मना कालत्या काळजा करता तुका नामा करता तुका नामा. जिवितासो उंडो तू आमकां मोगासो ग्रास तू व्हरतो आमच्या आत्म्यासो. जिवितासो उंडो तू आमकां मोगासो ग्रास तू व्हरतो आमच्या आत्म्यासो. तुजो सांगात आशेता तुजी कृपा लालयता तुजो सांगात आशेता तुजी कृपा लालयता. हर एक दिसा भोगच्याक तुका आमी यात्रेकता आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता भक्ती मना कालत्या काळजा करता तुका नामा भक्ती मना कालत्या काळजा करता तुका नामा. ओ पळय सक्रामेंता नमस्कार करिया, ओ पळय सक्रामेंताक नामान करिया, ओ पळय सक्रामेंताक प्रणिपात करिया, ओ पळय सक्रामेंताक वंदिया, ओ पळय सक्रामेंताक हरसिया, ताका होगळाप दिया, ताका अर्गां दिवया, ताका वाखाणुया, ताच्या हजरपणांत आमी जिवया. सांता भक्तांचो सांगात आमी घेवया, आन बडव्यांचो सांगात आमी घेवया, सर्गींचें दर्शन आमी घेवया. संसाराचो उजवाड तू काळोख धांवडावसो समाधानेसो प्रकाश पांकोसो. संसाराचो उजवाड तू काळोख धांवडावसो समाधानेसो प्रकाश पांकोसो. तुका मेळोंक आशेता आत्मीक सकत लालयता तुका मेळोंक आशेता आत्मीक सकत लालयता. हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी यात्रेकता आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता भक्ती मना कालत्या काळजा करता तुका नामा
भक्ती मना कालच्या काळजा करता तुका नाम. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ಬಹು ಮಗಜನೋ काल ब्रेस्तारा संजेर तावन दैविक रेतीर मंदिरात विशेष बऱ्या भलायकेची आणि सुडकेची रेतेर प्रारंभ जाल्या. जायत लोक व्हडा संख्यान हांगासर रेतेर करूंक आयल्या. वस्तेची रेतेर शुक्रार शनिवार आयतार दनपरा पर्यंत आसतली. काल येवंक जायनातल्यांक थोड्यांक आजय सकाळी हांगासर रेतेर घेवंक अवकाश आसा. कित्याक एक हप्तो रेतेर करूंक जायनातल्यांक केवल 3 दीस रेतेर करियेत. शुक्रार शनिवार आयतार ते आयतार दनपरा फाटी वयशेत. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. केदे व्हरते भाग मोगाच्यान देव दैविकलो रेतीर मंदिरांत आमकां फोव करता. दैविकलो रेतीर मंदिर सत्याचें घर, आध्यात्मिक सत्याचें घर. आमच्या जिवितांत वैयक्तीक थरान, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या समाजांत, आमच्या शिकपांत, आमच्या व्यापार वहिवाटांत, आमी करच्या त्या बेड्यांत, आमी करच्या त्या उद्योगांत, जिविताच्या हर एका देण्यांनी उर्जीत जावंक, प्रगती सोडूंक, समृद्धी सोडूंक आनी सगळ्या संवसारार मोगाच्यान देवाक महिमा दिवंक देव आमकां एक वर्त्या तरान ह्या भोव पवित्र जाग्यार दैविकलो रेतीर मंदिरांत मोगाच्यान आमकां सत्यान भरता, आमकां बोळान भरता, आमकां पवित्र आत्म्याचे अभिशेकांत भरता. तर मोगाच्यान खंडीत जावन हांगासर आमी येवया आनी हांगासर रेतीर करतल्यां पासून मागया. परवां सोमारा हांव 20 आनी 9 तारखेर जुलायच्या 20 आनी 9 तारखेर हांव हांगासर there is a special retreat for the addicts or alcoholics. हांगासर विशेष रेतीर आसा. वायट सवयांक वळख जाल्ल्यांक आनी आमाल पिवण्याक वळख जाल्ल्यांक, वायट सवयांक वळख जाल्ल्यांक आमी इंग्लिशान म्हणटा अडिक्टेड पीपल म्हणटा. आतां कोंकणीन ताका एक शब्द ना, केवल आमी आमाली म्हणटा आसतना आमकां बघता हांवें ती रेतीर करची गरज ना. कित्याक आमाली, हांव आमाली न्हय, हांव सोरो पियेना. मोगाच्यान अडिक्ट्स म्हळ्यार केवल आमाल पियोणे पियेतले म्हणून न्ही. अडिक्शन म्हळ्यार एका तराची चिडकोवणी. कितें आमी गमगल्या चिडकाताव गी तशें आमी थोडे फावटी वायट सवयांक चिडकाताव. पियोंक नजो आसल्या पियोवण्याक चिडकाताव, खावंक नजो आसल्या खाणाक चिडकाताव, पळोवंक नजो आसल्या त्या दृश्यांक आमी चिडकाताव. परतून परतून आमकां पळयचें म्हणजे बघता. आयकूंक नजो आसल्या त्या खबरांक, ह्या हेरांच्या पातकांक आनी हेरांच्या नालिसायेक आयकूंक आमचें मन, आमचे कान चड आनी चड आकर्शीत जातात. आमी चिडकाताव, आमी लब जाताव. आनी वय तशेंच नाका जाल्लें तें म्युजीक, संगीत आयकूंक चिडकाताव. नाका जाल्लें संगती अनुभव करूंक, दॅट फिलींग, इमोशन्स, या फिजिकल टच आमी म्हणटा कितें व्यभिचार, अनिश्कळपण, पोसडेपण, या अविश्वासपण, हाका रक्तमासाच्या वंदवण्याक आमी चिडकाताव. देखून अडिक्शन म्हळ्यार एका तराची लबदवणी आमी म्हणयेत. पंचेंद्रियांची लोबदवणी. 5 इंद्रिय आमकां आसात. दोळे, कान, नाक, जीब आनी आमची सगळ्या कुडीची खात. आनी हाका आमी चिडकोवंक साध्य आसा, लबदोवंक साध्य आसा. अडिक्शन देखून येवच्या हप्त्यांत हांगासर जावची ती रेतेर 29, 30, 31 फर्स्ट ही रेतेर सगळ्यांक आमकां जावंक आसा. केवल सोरो पियेतले आमालांनी मात येवचें न्ही, हेरांनी येवचें. जर तर एका घरांत कोणी सोरो बेबदेपण आदारता जाल्यार ताका कारण ताच्या ल्हानपणांत तावन ताचे आवय बापूय जावंक साध्य आसा, भाव भयणी जावंक साध्य आसा, ताची इश्ट मंत्रां, ताचे शेजारची सगळी समाज आमी थोडे फावटी पवित्र सभाय आमी ताका कारण जावंक साध्य आसा. देखून आमी सगळ्यांनी वय रेतेर कर कित्याक असले वायट सवयांक आमी चिडकाताव, लब जाताव आनी ते वायट सवय आमकां गुलाम करून घेतात. हे आमी नियाळ करूंक फावो. म्हाका कसलीं कारणां जावयेत. पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा पळया. याकोबाच्या पत्रांत पहिल्या वस्त्रांत 14व्या वडीत जावन 15वी वडपर्यंत. जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 14 and 15. बगार हर एक व्यक्तीक आपल्या वडण्यो ताळण्यो हाडटात, ताका भुलयतात. एक वडणी गर्भेस्त जातस पातकाक जल्म दिता आनी पातक परतें वाडतस मरण हाडटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर मोगाच्यान म्हज्या उपरांत तुमी सांगा हें देवाचें उतर भोव अपूर्व हेचें. बगार हर एक व्यक्तीक आपल्या वडण्यो ताळण्यो हाडटात, ताका भुलयतात. एक वडणी गर्भेस्त जातस पातकाक जल्म दिता, पातक परतें वाडतस मरण हाडटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कितलें अपूर्व देवाचें उतर विवर्शिता. मरण म्हळ्यार आमी म्हणयत ती पातकाची वडणी, ह्या पातकाक ती लबदवणी आनी ती वायटाची सवय जावंक पुरो. सोरो पियोवची, आमाल पियोणी घेवची, तांबाकू खावची, पूड घालची नाका. ह्या नाका जाल्लें पोसडेपण पळोवचें, तें फॉर्नोग्राफी पळोवचें. ह्या आपणायतल्याक परतून परतून वायट करणी करची. हेरांचेर, स्त्रियांचेर, ह्या मनजातीचेर, वस्तूंचेर ती वायट नदर घालची. तसले संगती आपुडच्यो, तसले कर्ण्यो करच्यो कुडींत.
तसले करण्यो, तसले कार्यक्रमां करची, तसले संबंध दवरची. आनी हे सगळे संगती आमकां नासाक व्हरून पावयतात. तर असल्या संगतीचेर आमी कशें जैत वरयत. मोगाचें न्हू, आमकां कितलें बरें देवाचें उतर आसा. धर्मदूत कृत्या बुकान 3ऱ्या वसुरान 19व्या बडीर Acts of the Apostles chapter 3 verse 19. तुमी तर देवा थंय परता, तुमची पातकां पुसून वेचे खातीर जिणी बदलिया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, तुम्ही तर देवा थंय परता, तुमची पातकां पुसून वेचे खातीर जिणी बदलिया. तर मोगाचें न्हू, ही आमाल्यांची रेतीर फळां बरी जावच्या खातीर चडांनी चड लोकांनी येवन कुटुंबा समेत येवन आमालाच्या परतवण्या खातीर, लोप जाल्ल्यांच्या वायट सवयांक गुलाम जाल्ल्यांच्या परतवण्या खातीर मागोंक. आनी आमी हर एका तरान वायट सवयांत मेकळे जावचे खातीर मोगाचें न्हू सांगाता मेळोन आमी मागया. तुमी येया, सांगाता मेळोन ही रेतीर आमी करया. मोगाचें न्हू, आमच्या भावा भयणीक मोगाचें त्या गुलामपणांतले सुटका दिवचे खातीर आमी विनवणी घाल मागया. व्हडा संख्यार मोगाचें हांगासर रेतीर लोकांनी ताचे खातीर मागया. ह्या हप्त्याची रेतीर बऱ्या तरान जावचे खातीर मागया. जनवराची रेतीर बऱ्या तरान जावचे खातीर मागया. समी जेजू मोगाचें न्हू म्हाका तुका बोळ दिता. फिलिपिकारां बरलें पत्र 4 वसर 13 बोळ. फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 13. म्हाका बोळ दितल्या समिया जेजू सवें सर संगती हांव करूंक शकता. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, म्हाका बोळ दितल्या, म्हाका सकत दितल्या, म्हाका कृपा दितल्या, म्हाका पवित्र आत्म्यान अभिषेक करतल्या, म्हाका आंतरीक बरी भलायकी दितल्या, म्हाका सुटका दितल्या, म्हजे हांव साथ देवन सरांक धांवडयतल्या. समिया जेजू थंय हांव सर संगती करूंक शकता. सर वनवण्यांचेर, सर लपदवण्यांचेर, सर वडण्यांचेर, सर वायटाच्या सवयांचेर हांव जैत व्हरूंक शकता. समिया जेजू म्हाका कृपा दी. दैविक रेते मंदिराचेर तुझे आशीर्वाद घाल. या हप्त्याचे रेतेर, येवच्या हप्त्याचे रेतेर, शनिवाराचे रेतेर बऱ्या तरान जावंक, वय सुटका सोडवणीची जावंक, बऱ्या भलायकेची जावंक, अजाप आनी विजमितांची जावंक, व्हड महत् कार्यांची जावंक, फातक्यांच्या परतवणीची जावंक आमचेर आशीर्वाद घाल. अर्गां तुका जेजू, वगळाप तुका जेजू, जय जय तुका जेजू. हालेलुया, होसाना, हालेलुया. तर मोगाचें आमी संतोषान आनंदान एक गीत गावया. पेज नंबर 49, 40 आणि 9, पान नंबर, कंतार नंबर B26, B20 आणि B26. दुश्मनाचे कोटे आम्ही नाश करू, सतानीती सदा आम्ही स्थिर राहू. सैतानाचे रास्ते अंत करू, बोबाट मारू स्तुती होगळाप आम्ही गायता. दुश्मनाचे कोटे आम्ही नाश करू, सतानीती सदा आम्ही स्थिर राहू. सैतानाचे रास्ते अंत करू, बोबाट मारू स्तुती होगळाप आम्ही गायता. Hallelujah, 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 hallelujah. Garuda ternatpon येऊचे बरी, आत्म्याचे तर्नटपण म्हाका फावो कर. करुणा तर्नटपण येऊचे बरी, आत्म्याचे तर्नटपण म्हाका फावो कर. सोमी जेजू मोजे थंय जीव नासतना, अनवर मोजेर केदिस्ते येऊचे ना. सोमी जेजू मोजे थंय जीव नासतना, अनवर मोजेर केदिस्ते येऊचे ना. दुश्मनाचे कोटे आम्ही नाश करू, सतानीती सदा आम्ही स्थिर राहू. सैतानाचे रास्ते अंत करू, बोबाट मारू स्तुती होगळाप आम्ही गायता. हालेलुया, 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 हालेलुया.
थंय सदांच तूं जियेवन राव धर्मी बारके दीस तूं जायनाका जेजू थंय सदांच तूं जियेवन राव सावळेन ताच्या तूं रावताना तळ्यो केदी सरशी तुज्या येवच्यो ना सावळेन ताच्या तूं रावताना तळ्यो केदी सरशी तुज्या येवच्यो ना दुश्मनाचे कोटे आमी नाश करूंक सतानीत सदा आमी स्थिर रावू सैतानाचे रास्ते अंत करूंक भोबाट मारून स्तुती होगळा पाणी गायता हालेलुया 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 Praise the Lord. Hallelujah. रोमा घरां बरयल्लें पत्र 12 वर्सवर दुसरी ओळ म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 2 ह्या संवसाराची चाल तुम्ही आदारी नाकात बदलाक तुमची मनां नवी जावं दी तुमच्या जिणयेचेंच रुपांतर जावं दी तेन्ना जितें कितें पवित्र कितें मानापात्र कितें देवाक मन मेस्वाल्लें तें तुमी जाणा जावं त्या प्रकार तुमकां जियोंक साध्य जातलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचें न्हू हांगासर एकलो तरणाटो हांगासर आयिल्लो जायते तो पियेतलो तेन्ना तेन्ना सरो सोडटलो आनी सोडूंक जाता म्हूण चिंतलो ताजें शिकप अर्द्यार उरलें ग्रॅज्युएशन परगांव ताका चडलें विदेशाक थंयसरी शिकपय शिकलो ना कामय केलें ना जायते पयशे व्यर्थ केले थंयसरी वायट सवयांक वळख जालो जायते वायट सवयांक उपरांत तेजें जिवीतच नास जावचें आसलें गांवाक हाडलें ताका आनी जायते फावटी ताका सोरो सोडच्या त्या जाग्यार रिहॅबिलिटेशन सेंटर म्हणटात डी एडिक्शन सेंटर्स म्हणटात एडिक्शनांतावन त्या लबधणेतावन भायर हाडच्या सेंटराक डी एडिक्शन सेंटर म्हणटात पळय सोरो सोडोवच्या जाग्यार ताका घालें 1 फावटी न्ही 2 फावटी न्ही 4-5 फावटी लगभग 2-3 लाख रुपये ताका खर्चिले जाल्यारय त्या वायटांतले ताका भायर येवंक जावना आनी असल्या वेळार तो सुद्दां न्हू हांगासर आयलो दैवी कुलरेत्री मंदिराक आजून उडास आसा 6 वर्सां पयलें आनी हांगासर आयिल्ल्या वेळार तो हांगासर रेतेर करता आनी रेतेर वेळार तो म्हजे लागीं कावन्सिलींग जाता आसतना ताचे कश्ट तो सांगता घर म्हळ्यार एक यमकोण तो म्हणटा घर म्हळ्यार यमकोण हांवें म्हळें कशें तें यमकोण म्हणटा आसतना तो म्हणटा ताची व्हडली माय आसा ती सांजेर सोरो पियेता आनी मातनी पान पड खाता पूड नाकान घालता तिने सांजेर पियेल्या उपरांत उलोवचें सुपोजडें ह्या तरणाट्याच्या आवय विशयांत बापाय विशयांत तिणें पसदें उलोवचें आब सरला आनी बापूय पियोंक पियेतलो जायते पयशांनी खेळटलो तो गॅम्बलिंग करतलो आनी उपरांत तो जीव घात करून मेलो आनी आवय वायट सवयांक वळख जाल्यार ती तिचे इतल्याक रावता ताची भयण आसा तें मात कितें बरें भुरगें तें मागणें करता मिसाक वयता खुमसार जाता आनी ताचें शिकप बरें करून शिकोवन आसा पूण तें विशेश तरान कंतिश्ट आनी ताचे इतल्याक वच बसता कित्याक घर एक यमकोण ताका जाला आनी असल्या परिस्थितींत असले ह्या तरणाट्याक हांगासर रेतेरेन बुजवण मेळटा ह्या दैवी कुलरेत्री मंदिरांत तो म्हाका म्हणटा फादर ह्या जाग्यार एक विशेश दैवीक वातावरण आसा हांगासर सरकार आसल्या बरी म्हाका बघता बारीक संतोश जाता केदाळे बोपय सक्रामेंता मुखार सकाळीं दनपारां सांजेर बसून तो मागणें करतलो आनी हांगासर बरें करून कामय करतलो आनी सकाळां सांगाता मोगान येतलो वॉलंटियर्सांक ताणें काम करून सुरू केलें उपरांत इल्लें म्युजीक शिकलो तो हांगासर वय गायनय करतलो आनी जायत्या तरान विनवणी घालनी मागणें करूंक ताणें सुरू केलें आनी हांगासर लगभग 1 वरस तो रावलो 1 वरस तो म्हणटा फादर म्हाका हांगासर रावची गरज आसा आनी तोच म्हणटा हांगासर रेतेर वेळा देवान म्हाका संदेश दिला म्हजें काळीज पापसालां म्हज्या काळजांत जायते कोडू अनुभव आसात जे कितें म्हजे व्हडली माय नाका जालें सांगती सांगल्यात म्हाका शिराप जाला तेच म्हाका उडास येता म्हजे आवय कितें खर नासा तेंच म्हज्या उडास येता म्हज्या बापायन कितें केलें आनी कसो तो मेलो तेंच म्हज्या मतीक येता ह्या सोर कोडू अनुभवांतले म्हाका सुटका आनी हांवें संपूर्ण तरान मन परिवर्तन करचें हांवें रुपांतर जायचें आनी तो म्हाकाचें नांव रुपांतर जालो सोका आनी त्या 1 वर्साच्या अकरेक तो म्हणटा फादर हांव देवाचो भुरगो आज हांव हांगा तावन गेल्या उपरांत म्हज्या व्हडली मायेच्या परतवणे खातीर म्हज्या आवयच्या परतवणे खातीर म्हज्या भयणींनी मागण्याचें जावचे खातीर म्हज्या कुटुंबांत सगळ्यांनी मागण्याचें जावचे खातीर हांव मागण्याचो जावन जियेतलो फाटीं गेलो मागण्याचो जावन तो जियेलो आनी उपरांत ताणें ग्रॅज्युएशन मुंदरसिलें आनी ताजें ग्रॅज्युएशन अखेर केलें
आनी ग्रॅज्युएशन जाल्या उपरांत बऱ्या कामाक लागलो. कामाक लागून ताच्या व्हडली मायन ताणें हांगासर रेतरेकान तिच्या व्हडली मायन प्राय जाल्या व्हडली मायन सोरो सोडूंक तो कारण जालो. व्हडली मायन ती गाळी शिराप दिवचे त्या लबदोण येतावन सुटका जोडूंक तो कारण जालो. ती फान पडकावच्या लबदोण येतावन ती पूड वडच्या लबदोण येतावन आनी आवय एका तर्फाची बेफारवान भरलेली केअरलेस मदर शी वॉज. आनी तिने एक बरी आवय जावन दुयेतें पुतातें तिच्या आवयतें कुटुंबातें आनी तिका आसली ती जबाबदारी जाणा जावनच्या बरी तिचें मन परिवर्तन जावंक हो तरणाटो कारण जालो. आज एक उठतो मागण्याचो मनीस जाला. परगांव गेला व्हडल्या कंपनींत कामाक आसा आनी काजर जाला. दोगां जाणां भुरगीं आसा. हांगासर येवन देवाक गाणी हो लाभ दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्यान आमी शिकता विविध तरान वायट सवयांक वळख जावयेत. गाळयेची राब दिवची एक लबदोणी ती पोसणें उलोवची दोड्या अर्थाचे ते जोक सांगचे ती एक लबदोणी. नाका जाल्लें म्युजीक आयकोनचें सैतानाचें सॅटानीक म्युजीक ती एक लबदोणी. हेरांची पातकां आयकोनची आनी ती मतीन दवरून खाणीची ती एक लबदोणी. पोर्नोग्राफी पळोवची पोसणें पळोवची ती एक लबदोणी. कोणी वेता आसतना स्त्रियांचेर दादल्यांचेर या भुरग्यांचेर या त्या मनजातीचेर या खंयच्याय वस्तूचेर वायट दिश्ट घालची ती एक तरेची लबदोणी. आनी तशें जाल्यार करण्यो करच्यो सबार तरांचे हांवें तुमकां सांगचें म्हणना तुमकां कळीत आसा. मोगाच्यान एक स्त्री आसली ती हांगासर आयिल्ली. ती वायट सवयांक वळख जाल्ली ती म्हणटाली आनी थंयसर कळटा तिका वायट सवय कित्याक म्हळ्यार तिच्या इतल्याक तिणें रागान बसचें गेल्ल्या गेल्ल्या लागीं झगडें करचें. ती बॉम्बे आसली थंयसर झगडें करताली 2004. ती बेळगांव वचून रावंक लागली थंयसर झगडें करूंक लागली. आनी हांगासर रेतीर मंदिराक येवन रावल्ली वेळार हांगासर सकाळां कडेन झगडची कोणा लागीं ती मोगान ना. आनी केदाळ्या सकाळांक भुरकुंची सकाळांचेर दुबाव करचो ती एक वायट वडणी तिची. कित्याक तिच्या जिवितांत तिणें जायते कस असले ल्हान आसतना आवय बापूय मस्त भियेतले आनी व्हड जाल्या उपरांत काज जाल्या उपरांत घोवान तिका तुजो घोव सॅडिस्ट मारतालो कश्ट येतालो खावंक जेवंक दिनातलो. एका घरांत घालून तिका बीग घालून तो कामाक येतालो. असलें कश्टली ती. तिच्या दोगां जाणां भुरग्यांक बरें ल्हान व्हड करूंक सयत ती चुकोवना. उपरांत घोव मेलो. मेल्या उपरांत भुरगीं तरी आवयतान पयसरली कित्याक आवय केदाळे रागिश्ट केदाळे झगडचें केदाळे एका तराच्या बेजार नासचें मोडी म्हणटात पळय हांसोना तिच्या तोंडार. एक जोक्स उलोवंक तिका जायना. एक संतोशान हांसोवंक जायना. एक बरें उलोवणें तिका उलोवंक कळना. ह्या हेरांक संतोशांक तिका कळना. भुरग्यांक संतोश दिनासली देखून भुरग्यांक तिका पयस केलें. पूण म्हाका हांगासर आयिल्ल्या वेळार रेतेरी वेळार ह्यो वायट लबदोण्या तावन देवान तिका सुटका दिली. आनी ताजे उपरांत म्हाका कितले संतोशाचे आनंदीत जावन वेच्या पयलीं म्हाका म्हणटा फादर म्हज्या भुरग्यांक हांवें कितलो संतोशीचें आसलें म्हज्या भाव भयणीक हांवें कितलो संतोशीचें जालें गेल्ल्या लागीं हांवें झगडच्या बदलाक ताका सम्या लागीं हाडिचें आसलें. हांगासर देवान म्हाका नव्या कृपेन भरल्या. हांगा तावन हांव देवाचें भुरगें जावन हांगा तावन भायर सरतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हाका मोगाच्यान फुडें आसा किर्तन 30:4-17 बिबोळ साम 34:17 नितीवन मनशां उलो मारतात सर्वेस्पर तांच्या आयकता सगळे तांच्या आकांतान ती तांकां निवारता. तर म्हाका बोपय सक्रामेंताचेर आमी दिसतले कोणी खंयच्याय वायट सवयेक लबताला जाल्यार सर्वेस्पराक तो उलो मारून दी आनी सर्वेस्पर तांकां तांच्या आकांतांतली निवारण दी. वय सुडकेची रेती वय रिट्रीट फॉर दी एडिक्ट्स चड आनी चड लोक येवन सुटका जोडून दी बरेपण जोडून दी म्हणून म्हाका आमी मागया जेजू लागीं मागया ताच्या आमलीक रक्तान आमकां धुवन नितळ करूंक. E54 पेज नंबर 139. तुझो रक्ताच्यो सरी कालवारी खुर्सावेरी पातकाच्या कोंडांत आसलेल्या म्हाका धुवन नितळ संपूर्ण करी. तुझो रक्ताच्यो सरी पातक मुझे वाढत वाढत गेले तुझी कृपा सडत सडत गेली. म्हज्या पातकां खाती तूं कुर्सार मेल तुजेर पडलेल्या केस्ती वरवीं म्हाका जिवीत तुवें दिलें. ना फावो म्हाका पवित्र रक्तान तुज्या
तारण माका लाभले तुझो रक्ताच्यो झरी कलवारी खुर्सावे पातकाच्या कोंडात असलेल्या माका दोन्ही तळ संपूर्ण करी तुझो रक्ताच्यो झरी. आज जो कोण जन्म दिवसाचे असून आसात तांच्या सांगात आम्ही संतोष पावता. जेसन अब्रियो ठाणे, अनिता फोटाडो मुंबई, वीरा डिसोजा मुंबई, विचिता प्रिया डिसोजा बेंगलुरु, ಐರೀನ್ ಡಿಸೋಜಾ ಮುದರಂಗಡಿ, 75th ಬರ್ತ್ಡೇ ಜೋಕಿಮ್ ಫೆರಾವೋ ಅಶೋಕ್ ನಗರ್ ಮ್ಯಾಂಗ್ಳೂರು, क्लॅरन्स मस्करेनस बारकोर. काजाराचो वार्षिक दिवस आचरितात सावेर आणि रोशनी गोन्साल्वीस. तुमकां आमी अभिनंदन पटयता. देवाचे विस्नार आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. देवा गर्ग आनी होकलाप दितात. तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमितां आनी देवाची कृपा दैवी कलोरेत्र मंदिर द्वारे तांणी अनुभव केल्ल्या खातीर. ॲन आनी जोकिम फॉर द गर्ल चाइल्ड बाय रुफार्ड आनी डॅफ्नी पिंटो मँगलोर. स्टीवन विलियम डिसोजा दुबई. थँक्सगिविंग मास फॉर सेविंग फ्रॉम दी बस ॲक्सिडेंट आल्फ्रेड डिसोजा अंधेरी. मरणांतले देवान वाचयल्या पासून देवा गर्ग आनी होकलाप दितात. मरणांतीक पिडे वरवीं कश्ट जाल्या कुटुंबाच्या संद्यांक देवान बऱ्या केल्ल्या खातीर, घराचें काम वेळार पंथा पावल्ल्या खातीर, रिणांतले देवान बचाव केल्ल्या खातीर, रीण फारीक करून देवान फोव केल्ल्या पासत, पयशे भायर दिल्ले ते मेळोंक उसनांत उपरांत दैवी कलोरेत्र मंदिरांत विनवणी केल्या उपरांत ते मेळलेल्या पासत, जाग्याचे समस्ये पयस सरलेल्या पासत आनी जागो नावार जाल्ल्या पासत जाग्याक वाट नातली. दैवी कलोरेत्र मंदिर विनवणी केल्या द्वारे आतां घरा येवंक एक बरी वाट जाल्ल्या पासत भाव भयणी मदें वर्तें सगळें आसलें आनी तें इत्यार जावन माया मोगान सांगात आतां कुटुंबाचे सांद्यांनी वांटो करून घेतला. जागो देखून देवा गर्ग आनी होकलाप दितात. पूत वर्गांत आसलो थंयसर काजारी स्त्रिये सांगता, भुरगीं आसले काजारी स्त्रिये सांगता सांगात दवर नासलो, काजर जावंक आयकनासलो. दैवी कलोरेत्र मंदिरांत विनवणी केल्या उपरांत आतां तो ताजें पातक वळखला. तांतले तो त्या बंदड्यान ते सुटका जोड आतां काजर जावंक तयार जाला आनी आतां बरी सैरीक जाल्या आनी काजाराचे दीस फिक्स जाल्यात. देखून देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. भुरग्यांचे देणे नातले, भुरग्यांचे देणे लाभलेल्या पासत, रेतेर केल्या उपरांत मतीक जायती शांती समाधान मेळ्ळा. मानसीक पिड्यांतले देवान निवारलेल्या पासत, कातीची अलर्जी गूण जाल्ल्या पासत, युरिनरी इन्फेक्शनांत देवान राबयतल्या पासत, घोवाक ब्लड प्रेशर वाडलें आनी ब्रेनांत ब्लड क्लॉट जाल्लें. आस्पत्रेंत आसलो, डाक्टरान आशा सांडली, पूण दैवी कलोरेत्र मंदिराच्या आराधना वेळार मागल्या उपरांत तो आतां संपूर्ण तरान बरो जाल्ल्या पासत आनी चायना तावन मेशिनरी येवंक तांणी मोलाक घेतली. ती येवंक अडकळ आसली, पूण दैवी कलोरेत्र मंदिर विनवणी केल्या उपरांत ती वेळार येवन पावोवन तांचे बिझनेस बऱ्या तरान चलता. देखून देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. आमी म्हणया अर्घ आनी होकलाप तुका सोम्या जेजू. मोगाच्या नातां आमी विविध देशां पासून मागया. मागोवंक आमकां उलो दिला वॅली आनी वीरा सल्डाना बेंगलुरू. विशेष देशां पासून मागोवंक उलो दिला आयरीन मोंतेरो सुरतकाल, ऑल्विन डिसोजा वामांजुरू, जेरी सल्डाना निरोडे पिडेंत आसा. ताणें गूण जावचे खातीर म्हाका उलो दिला. जेनी आल्बिनो आनी आलिस्टर गोवियस हांकां सुटका मेळच्या खातीर देंवसराच्या खोट्या बंदड्यांतले वायट सवयांक वळख जाल्यांत कुटुंबा जिविता विरोध वचून आसा तांकां सुटका मेळच्या पासत, रिचर्ड डिसोजा कॅन्सर पिड्यांतलो गूण जावच्या पासत, लुसी आनी रेना कॅन्सर पिड्यांतले गूण जावच्या पासत, ऑस्टीन डिसोजा ICUंत आसात आनी गूण जावन बेगीनच फाटीं येवच्या पासत, तशेंच कॅन्सर पिडेस्तां पासत दंप्रकांडीची दूख आसा तांतले गूण जावचे पासत आनी युरीक ॲसीड आनी ते रोमॅटीक आर्थरायटीस जावन गूण जावचे खातीर IELTS OET एग्जामांत पास जावचे पासत. ह्याच दिसांनी IELTS OET एग्जाम बरोवची आसा. तातूंत बरोवंक बऱ्या तरान देवान जाणवाय दिवच्या पासत, बऱ्या विद्या संस्थान प्रवेश जावचे पासत आनी परगांव वचोंक साध्य जावचे पासत, परगांवांत आसल्यार बरें काम मेळचें पासत, विविध देशां पासत सांगाता मेळोन आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालगाणे पासत आमी मागया. देवादीन वनिता वाज जेकब मीरा रोड, अलेक्झांडर पिंटो मँगलोरू, सिल्वेस्टर आनी लिना लोबो गोवा, लेतिसिया डिसोजा मुंबई, कार्मेलिन डायस
ಮುಂಬೈ, ಸಂತಾನ್ ಫೆರ್ನಾಂಡಿಸ್ ಕಂಕನಾಡಿ, ಚಿನ್ನಪ್ಪ ಕಂದಹಳ್ಳಿ, ಮೈನಸ್ ಮರ್ನಾಸ ಉಡಾಸ್ ರಾಯಚೂರು, पायस केला कुटुंबा सरलेला मलगडांचा उडास करता जोसेफ पाऊल पायस देरेबाईल, देवादीन मनिका पायस देरेबाईल, देवादीन रेमसी पायस देरेबाईल, देवादीन रेमसी पायस देरेबाईल, साल्वादोर लोबानी, संताना रेबेलो सारीपळ्ळा, लेविस गेल्या कुटुंबात मरण पावलेल्यांचा उडास करता लेती लेविस पेडा रोड मुंबई, देवादीन मार्सेलिन पिंटो बेलतंगडी, वीणा लेविस डेथ एनिवर्सरी बेंगलुरु, पुलकंतले आत्म्यास उडास करता अम्ब्रोस प्रिया करवालो नारावी, चार्ल्स मस्कारिनस बारकोरो ससनास विषय दी तांका येसोमिया निरंतर प्रकाशंचेर फंगोदी समाधानेन ती विषय घेऊन दी आमेन. सरलेल्या समय स्पॉर्तांच्या आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विषय घेऊन दी आमेन. आमीन. दिंबियर पडया बपोय सकनते जेजू लाग्या मी माग्या. तुझो रक्ताच्यो सरी जेजू कलवारी कुर्सावेरी पातकाच्या कोंडात असलेल्या माका दोन्ही तळ संपूर्ण करी. प्रवेश कीजिए गीत नंबर ये 33 530 पेज नंबर 30. संतोषाच्या उमाळ्यानी बरो काळजा आमची तुझे थंय उबारो तुका हसून तुका वर्णून गायता एकाच ताळ्या वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागोरा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाव भी आमेन. आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोवे आसो. भगवंत ओंकार मरियेची वडिलां सा जोखीम आणि सा अन्ना हांचे फेस्त आमी आज आचरण करता. अन्ना म्हणजे कृपा, देवाची अपार कृपा तिचे वयर देवान घाली. तशेंच जोखीम म्हणजे देव बचाव करता. देवान तांकां तांच्या जिवितांत सबार कश्टां अनवरांतावन बचाव केल्लो संदेश आमकां आज दिता. हांच्या काजरा उपरांत तांकां भुरगीं नातलीं. ह्या लांब अवधेचेर ह्या काळाचेर तांणी केल्ल्या मागण्याच्या पळातावन मोरी ताची धूव जावन जल्माली. मोरयेन तांची धूव जावन जल्मल्ल्या ह्या वक्ता तांचो संतोष देवाक वर्णून ती अर्गां दितात. सा अन्ना सांता मोदें वैभवीत सांतीण, कित्याक तिचे थंय पाप खतनातलो गर्भ संभवलो आनी ती देवाच्या मातेची आवय आनी सडवंदराची आजी जावन पावली. सर्व काळाच्या सर्व क्रिस्तांव आवयंक आनी बापयंक अन्ना आनी जोखीम आदर्श जावन आसात. आदर्श विश्वासपणाचें, प्रयत्नाचें, भक्तीचें आनी मर्यादेचें. ओय दीस आज अपुरबायेन आमी वडिलांचो दीस म्हणून आचरण करता. आमची सर्व वडिलां खातीर आमी विशेश तरान आज मागया. अन्ना मायाचें आनी सा जोखीमाचें आदर्श जावन घेवन तांच्या कुटुंबांत तशेंच ताच्या सेज समरा तांचें आदर्श जावन दाखोवंक आमी तांचे लागीं कृपा मागया. आनी सर्व सांगाता आमी आमचीच अंतस्करणाची जर्ती करन खंयच्याय रितींनी आमी देवा तावन या एकामेका तावन पयस गेल्या तर बोगसाणें मागून आमी सांगाता म्हणया.
हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भगेव सदां संवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची खाकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा भगवंत जोखे मनी अन्नाक मनीस जाल्ल्या तुझ्या पुताच्या आवयची बापय आनी आवय तुवें केली तांचो आनी आमच्या जणा एकल्याच्या पुर्वजांचो मनान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका देन वाचतां तांच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोवण्याक पाळो दिवंक उदार मनान तयार कर म्हणून आमी मागतां आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रास चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सिराकाच्या पुस्तकांतले वाचप. आतां आमी नावादीक मनशांची आपापल्या काळार जियेल्ल्या आमच्या पुर्वजांची वखणी करुया. पूण हे ते भक्तिवंत मनीस जांच्या बऱ्या करण्यांची विसर पडोंक ना. तांची संपत्ती तांची संततेक मेळटली आनी तांचें दायज तांच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक. तांची संतत कराराक थीर रावता आनी तांकां लागून तांच्या भुरग्यांची भुरगीं थीर रावतात. तांची संतत ससनाक तगतली तांची महिमा पालवण वेचिना. तांच्यो कुडी शांतीन नेकेपिल्यात आनी तांची नांव सर पिळग्यांनी जिवांत उरतलें. राष्ट्रां तांची जनवाय परगट करतलीं सभेन तांची स्तुती करतलीं. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. ताच्या पुर्वज बाप्पा दाविदाचें राज्यासन सर्वेस्पर देवान ताका दिलें. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाच्या राज्यासन सर्वेस्परा देवान ताका दिलें. सर्वेस्परान दाविदाक सपूत घालन उतर दिल्लें. हे उतर तो मोडचो ना. तुज्या पुताक तुजेच कुशीच्या फळाक तुज्या सिंहासनाचेर हांव सडयतलो. श्लोक. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राज्यासन सर्वेस्पर देवान ताका दिलें. खरेंच सर्वेस्परान सियोन शाराक विंचून काडलां. तेंच आपणाचो निवास म्हूण ताची खुशी जाल्या. हो म्हज्या सासणीक विशेवाचो निवास. हांगा म्हजें बिडार करूंक हांवें येवजिलां. श्लोक. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राज्यासन सर्वेस्पर देवान ताका दिलें. हांगा दाविदाक एक बळवंत संतत हांव उपजयतलो आनी म्हज्या माकलेल्याचो घरचो दिवो पेटात तासोंक हांवें येवजिलां. ताच्या दुस्मानांक हांव लजे घालतलो पूण ताचे तकलेर आसलेलो ताचो मुकुट चड आनी चड परजळटलो. श्लोक. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राज्यासन सर्वेस्पर देवान ताका दिलें. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia,
हालेलुया हालेलुया इस्रायलाचे बुजवणेचे ते वाट पळोवन असले आणि पवित्र आत्मो तांचेर देवलो. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. मातेवाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुम्या. जेजू म्हणालो, तर ऐका, तुम्ही वंपियाचे वापारीचो विवार. जो कोण राज्याभिशांतले उतर ऐकता पूण ते मोतींत वरिना, तो मेरेर पडलेल्या बियां परी. जेवसार येता आनी ताच्या काळजांत वंपलां तें काडून व्हरता. कडपी सुवातेर पडलेलें बी उतर आयकल्ल्या परा संतोषान घेता, ताका सरी करवेत. पूण ताचे थंय पाळ रोमनांतल्या वरवीं थोडोसो काळ तें उरता. उतरां पासत कश्ट दगदवणी उठत जाल्यार तो तें घडयेन सणटा. जो कोण उतार ऐकता पूण ह्या संवसाराच्या राटावळणी आनी दानाच्या बलयेन तें चिरडीत आनी फळावीण करता, तो कांट्या कुंट्या मोदें पडलेल्या बियां बरी. शेकी बरे सुवातेर पडलेलें बी उतर आयकून मोतींत व्हरतेल्याक सरी करवेत. तसलो फळ दिता, एकलो 100, एकलो 60 आनी एकलो 30 वांट्यांनी. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ताई म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आमी सर्व इस्कोलाक गेल्या. आनी इस्कोलांत आमकां टिचरां शिकयतात. आमी क्लासींत जावंक पुरो 20, 30, 40 या 60 जण आसा. पूण टिचरांनी शिकोवचें एकच नमणेर. ती एकल्या भुरग्याक नमणेचेर शिकयनात. पूण आमी विद्यार्थी जावन क्लासींत बसतना थोडे फावटी आमी घेवचें टिचरान कितें शिकयता तें विविध रितींनी जावन आसा. कोणी एक भुरगें अपुरबायेन तें घेता आनी तें समजोवंक शकता आनी ताच्या जिवितांत आटापून ताचेर बरें फलितांश हाडूंक शकता. कोणी एक भुरगें तें शिकयता आसतना ताची मोत वाऱ्यार दवरता, ताका चीत दिवन आयकना. या तें सांगिल्लें, ह्या टिचरान विवरण दिल्लें तें ताका समजना, कित्याक मोतींत दुसरींत चिंतना आसतात. अशें साबार भुरग्यांची काणी दुसरी जावन आसा. पूण विद्यार्थींचेर येवचे फलितांशाचेर कोणाक 90 मार्क्स जावंक पुरो, कोणाक 70 मार्क्स जावंक पुरो, कोणाक 60 जावंक पुरो, कोणाक 30 मेळटात. अंचे थंय दिल्लें तें शिकाप घेवची सकत वेगवेगळ्या रितीन आसा. कोण तांच्या शिकयता आसतना तांकांच उक्तें दवरतात, ती सड घेतात. कोण चिंतनांनी आनी मनांत कितेंच आड चिंतनां दवरून घेतात, तांकां चड शिकयल्लें मेळना. अशें आज आमकां जेजू आमच्या सुवातेंत ह्या वांजलांत अपुरबायेची शिकवण दिवंक मुखार सरला. देवाचें उतर आमी खंयच्या रितीन आमच्या जिवितांत घेता तितलें आमी फळ जोडटा म्हणटा. बियाची वपारींत बी वमतलो एकलोस आनी तें बी
सक्कट बियांत आसली सकत एकच वंसो तो मनीस एकलोच जावन हर एका जाग्यार तेंच बीं वमता बियांत हर एका बियांत आसली सकत तीच पूण सुवात हर एका जाग्यार या त्या सुवातेर पडटा आसतना खंय तें घेवची सकत चड आसली माती बरी आसली आनी खंय ती घेवची सकत बरी नासली कित्याक थंय माती या खांटे खुंटे आसले ती माती कोण जावन आसा ती माती जावन आसा हांव आनी तुमी जेजून ओंपुल्लें बी तेंच म्हजें थंय आनी तुमचें थंय पूण आमच्या मदें देवाचें उतर घेवची सकत वेगवेगळी जावन आसा आनी ताजे तावन फळ जोडचें आमी वेगवेगळीं जावन आसा जावंक पुरो आमी वेगवेगळ्या सिच्युएशनांतावन परिस्थितींतावन येता पूण देवाचें बी देवाचें उतर आमचें थंय पडटा आसतना आमी खंयच्या रितीनी ताका आमची जाप दी जाय ताका आमचें उतर दी जाय या उत्तर दी जाय ताचे तावन आमी कशें घेजय आनी ताचे मुखांतर आमी खंयच्या रितीनी फळ दी जाय की म्हणलें आमकां देवाचें उतर अपुर्बायेन सांगून दिता आमच्या मदें देवाचें उतर आयकून आमी साबार पावटी तें फळादीक करता आमच्याच जिणये मुखांतर आमच्याच जिविता मुखांतर आमच्याच सेसंबराय आमच्याच घरांनी ताचे तावन मेळचें फळ आमकां बरें करूंक शकता आमच्या कुटुंबाक आमच्या जिवितांत आशिल्ल्या सर्व मनशां मदें जावंक पुरो आमच्या घोवा बायल्या मदें आमच्या भुरग्यां मदें तें बरें फळ दिवंक शकता आज जेजू आमकां आपयता कशें आमी देवाचें उतर आमच्या जिवितांत घेजय आनी ताजे मुखांतर आमी 100 वांट्यांनी गी 60 वांट्यांनी गी आनी 30 वांट्यांनी आमी फळ जोडी जाय म्हणलें दाखोवन दिता आज अन्नमायाच्या आनी जोखिमाच्या फेस्ता वेळार आमी आमच्या सर्व वडिलां खातीर मागया तांणी जोखीम आनी अन्नाचे आदर्श घेवन आमच्या कुटुंबांनी बरें मागण्याचो स्पिरीट वाडोवन हाडूंक जाय आसची कृपा ताच्या लागीं मागून घेवया Berdoa gita gita nomor C48 pansong ko 116. भेटै तवी कानिक बापा कुंड्या वायनाची भक्तीन समर्पित ही कानिकी आमची कानिका संगी भेटै तव जिनी ही आमची स्वीकार करून पावन कर भेटोनी आमची स्वीकार कर पावन कर कानिकी आमची मोगा स्वरूप कर जाऊ तुका भेटूची सर्गींच्या देण्यानी भरजिनी आमची कृपादी जीवच्या जिनी मोगाची तुझ्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक म्हणटा तसलें जावं म्हण मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसुच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं देवा आमच्या बापा दिनवाशी काळजाचे भक्तीन आमी तुका भेटयता ती देणी दयेन स्वीकार कर आनी अब्राहमाक आनी ताच्या संततीक बसयल्ल्या तुज्या सर्गींच्या दायजांत आमकां वांटो दी या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सरस्वती उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया वयशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वातय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वाचोंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेष्ठ शेगुणाच्या दादल्याक आनी बायलेक उपजोवन दर एक काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुपळ करताय तुज्या विश्वासी मोगाचें तूं तांकां साक्षी करताय तुज्या सणवेणेचो फळ आमकां लाभोवच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख
आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आधार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. दरबाराचो सर्वेस पोरतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा कोण सर्गी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय कोण सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर मी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपले कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पवची. तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी यांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनीक खराराचें हें रगात पातकांचें बक्षाने मेळच्याक तुमचें पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वालोवतलें ही म्हज्या उगडासा करात. बावर्त सुगुट परगटुयाम जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो मै भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिबिताचो बुंडो आनी सर्वनाची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रग सेवतल्या आम समजतांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक त्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पीटर पावलो आमच्या गवळे बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टकथेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर आमी मागता. अवकार मरी देवाचे माये संगती भगवान धर्मता आनी सर्व खाणी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धैर्य घेवन म्हणोवया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया खुन्या जिवितांत सबचकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशानत रेखतें आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती देनीक कोटान सांबाळ. तूं जियेता आनी रास चलयताय
ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांक काल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय असो. माया मोगाचून एकोडचो गुर्तो जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सर्व सुभागी. सुमिया तुमचे भितरचे म्हाका फोना जेवत्रांस म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड निरग सेवतली आमा समेस्तांक ससनाचें जिवीत मेळो. आमेन. गीत नंबर D21 500 147 पेज नंबर 147. ये मुझा काळसा, ये मुझा काळसा, जेजू सर्वोंदार. ये मुझा काळजांतानी बिडात सरक, जेजू सर्वोंदार. सोम्या मुझ्या मोगा तुझो हांव मोग करता, म्हाका सगळो दिता. तुका घेवंक शेता तुका सेवंक लालयता. ये तूं काळजान मुझ्या, ये मुझ्या काळजान, ये मुझ्या काळजान, जेजू सर्वोंदारा. ये मुझ्या काळजांत आनी भिडात थंयसर, जेजू सर्वोंदारा. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, पवित्र स्नानांत नवो जल्म घेवन आमी मनशां तुजीं भुरगीं जावच्याक तुजो सस्नीक पूत दाविदाच्या कुळयेंत मनीस जावंक म्हणून व्हडा मोगान तुवें येवजिलें. आनी त्याच तुज्या पुताच्या मासा रक्तान ह्या तुज्या भुरग्यांच्या जेवणार आमकां आतां दादोशी केली. ह्या जेवणा वरवीं आनी भगवंत जोखीम आनी अन्नाच्या विनवणेन आमचें जिवीत दिसान दीस अदीक तुज्या आपणायिल्ल्या भुरग्यांच्या जिवितांत जावं म्हणून मागता. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वसुनेयात क्रिस्तच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया हालेलुया. सोम्याक आमी अर्घां दिवया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सोम्याक आमी अर्घां दिवया. हालेलुया. सोमी आमचो सोडवंदा सदांच आमचो बुजवंदा. सोमी आमचो सोडवंदा सदांच आमचो बुजवंदा. राखता आमकां हर एक दिसा दिवन ताचो आदार. राखता आमकां हर एक दिसा दिवन ताचो आदार. हालेलुया.